हायस्कुटावपाक एकदम उणें ते मनीस आसले शाणे आतां गिन्यानान जाले ते उणें आदल्या गोराब्याचेर नदर मार काय बरें दिसो तें गोरदार शेजार शेजऱ्यांक दिताले आदार मोगान वयसरो सगल्याचो संवसार आदल्या गोराब्याचेर नदर मार काय बरें दिसो तें गोरदार शेजार शेजऱ्यांक दिताले आदार मोगान वयसरो सगल्याचो संवसार सांजेची वाजतोच ती आमोरी सोगोट एकठांय जावन रोजार कोरी जाणटी भुरग्यांक वेंगेत आपल्या दोरी खुशाल जिवीत आपले ती सारी जेवण जेवचे यादी देवाक कोरी रोजार सोगलीं जेई बसोन एकूच मेजार आतां सगलीं बसतात टीव्हीच्या मुखार कितें जायत भुरग्यांचो फुडार जेवण जेवचे यादी देवाक कोरी रोजार सोगूट जेई बसोन एकूच मेजार आतां सगलीं बसतात टीव्हीच्या मुखार कितें जायत भुरग्यांचो फुडार विश्वास ठेवताली देवाचेर आतां मनीस चलता दुडवा वर्साचेर जाणटी नदर दोरी गोराब्याचेर तशेंच आपल्या त्या ल्हान नातरांचेर ती मेवची नाय ताच्या नातरां भुरगीं ती नाय ताका बोरी उतरां एमोजी मोग मोगाळ तीन तिलेत्रां उजार कोन्नाय मनशां जाले बोंत्रां ती मेवची नाया ताच्या नातरां भुरगीं ती नाय ताका बोरी उतरां एमोजी मोग मोगाळ तीन तिलेत्रां उजार कोन्नाय मनशां जाले बोंत्रां उजार कोन्नाय मनशां जाले बोंत्रां तुमकां सगल्यांक हांगासर येवन हो तियात्र पळोवन ह्या भुरग्यांक तुमी उमेद हाडली आनी हे क्लबान आमकां फुडें धाडलो तियात्र करूंक तेच परी पादवीकार आनी जायत फुडें सांगलें आमकां रुबान तुजे लागीं जाता जाल्यार कर आनी दाखय म्हणून ताका हांव सगल्यांक काळजांतान दिनवासतां.